नागा साधू हांगा विजीट दिली आणि त्यांच्यानी डिक्लेअर केला की 108 दीस त्याच्या उपरांत आणि 8 दीस वाट पळोवन ते आत्मदहन करतले म्हणून. तुका हेजेर कितें म्हणपाचें आसा? अशें जावंक जायना. आत्मदहन करप म्हटल्यार आमकां आयकताना सामको आंगार कांटो चडलो. आत्मदहन कोणाचें जावचें न्हू आनी हें कित्याक लागून जाता हो प्रश्न आसा. आनी हेजेर नागा साधू आहा तांकां आमी शिकोवपाक शकना आनी तेंच्या डिसिजनाचेर आमी इंटरफियर जावंक शकना. कारण आयज पर्यंत नागा साधू हे कोण हें आमकां पयलीं सगळ्यांक पयलीं कळचें पडटलें. आनी तेंच्यांनी जें आयज कितें तेंच्या कडेन आसा, तेंच्यांनी जें कितें साध्य केल्लेलें आसा तें सोंपें ना. तेंची भरपूर तेच्या फाटल्यान तपश्चर्या आमी तेजेर तांकां काय सांगपाक शकना. पण अशें जावचें न्हू हेंच म्हणणें म्हाजें. आनी अशें जायत जाल्यार कशें गोंयांत पेट्टलें तें मागीर फुडें तुमकां सगळ्यांक दिसतलें. दुसरें एक गजाल, 100वा दीस पूर्ण जाल्लो पळय तेन्ना कारापूरचे लोक प्रोटेस्ट करीत दिल्लीक पावले. तेच्या उपरांत मिडियान आमचे BJP पार्टीचे प्रेसिडेंट दामू नायक हांकां जेन्ना विचारले तेन्ना तेंच्यांनी एक स्टेटमेंट दिलें की ह्या लोकांनी खंय गोंयची लज घालिली अशा तरेचें एक स्टेटमेंट केलें. तूं कितें सांगूंक सोदता हेजेर? एक पयलीं फाटल्या दिसांनी एक स्टेटमेंट येयल्लो की आमचो गोंयचो एक आमदार आनी पयलीं तो मिनिस्टरूय आसलो गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय, हेणी एक तेजेर स्टेटमेंट दिल्लेलें. ताका कांय खबर ना. जो BJPचो जो अध्यक्ष आसा गोंयचो ताका कांयच खबर ना. खंय तो बेश्टो उखल्ली जीब आनी लायली ताळ्याक. आयज तशाच पद्दतीची व्यक्तव्या जे तो स्पीच दिता आनी जी स्टेटमेंटां करता पळय तितून बेजबाबदार स्टेटमेंटां. आनी हो कसो तरी त्या पदाचेर पावलो, जो कसो अध्यक्षपद BJPचें घेतलें आमकां खबर ना. अशा मनशाचो अशा जे स्टेटमेंटा तो निशेध करता. आनी असल्या मनशांनी जर तुमकां स्टेटमेंटा बरोबर दिवंक जमना, ह्या लोकां खातीर उबे रावंक जमना जाल्यार म्हाका दिसता राजकारणांत खंयच्या हितूंतल्यान देंवपाक जायना तेंच्यांनी. ह्यो अध्यक्ष पदां बीन न्हू, हेंच्यांनी घरा कडेन बसपाचें आनी ही पदां दुसरी खंयची आहा ती म्हणपाची, कोंकणी मराठी खंयची.